मोगो पक्षाचेर खंयच्याय पक्षाचेर टिका जावप हें राजकारणांत चालूच आसता. आनी टिका हीच सारकी खऱ्या अर्थान जावंक जाय. खऱ्या अर्थान ही टिका ही जावंक जाय. उगीच आपल्या फायद्या खातीर कोणाचेर टिका करप किंवा दुसऱ्याक कितें कितें म्हणप हें बरोबर न्ही. हांव तुमकां पयलीं सगळ्यांत आज गोवा स्टेटूड डे गोंयच्या सगळ्या समाजाक आमच्या मोगो पक्षाच्या वतीन सगळ्या गोंयकारांक हांव गोवा स्टेटहुडाच्यो शुभेच्छा दितां. सो इलेक्शन आतां इलेक्शनाक एक 6-7 म्हयने उरल्या. आतां वातावरण तापतलें. आतां वातावरणांत लोकूय एकामेकाचेर कितें कितें उलोवपाक लागतले. पूण हें प्रत्येक फावटी घडटा. आतां इलेक्शन आयलें की मोगो पक्ष सगळ्यांक दिसता कितें. पूण मोगो पक्षान महाराष्ट्राची गोमंतक पक्षान लिबरेशन जायसर आज पर्यंत कितलें काम केलां आनी कोणाचें केलां हें खरें पळोवपाची गरज आशिल्लें. बहुजन समाजाक कितें हिताय आनी सुखाय म्हणटाले ते भाऊसाहेब बांदोडकराच्या माध्यमांतल्यान सुरू जाल्ली. ते आजून मोगो पक्ष हो बहुजन समाजाचोच आसा आनी बहुजन समाजाचें कामूच करता. म्हणून आज आमच्या सारक्या कडेन सगळो बहुजन समाज चडांत चड गोंयचो आजून आमचे बरोबर एट्रॅक्टीव आसा. अजूनच पूण एमजी पक्षाचो अजून पर्यंत भाऊसाहेब बांदोडकरांनी शशिकला ताई काकोडकर नंतर मुख्यमंत्री जावना. म्हणजे तेका खूब हें आसा. कारण एमजी पक्षाय फायनान्शियली वीक आसा. काँग्रेस आयली परत मोगोचे फोडपाक लागली. परत भाजपा आयलो मोगोचे फोडपाक लागलो. अशे मोठे पक्ष येवन राष्ट्रीय पक्ष येवन हें करता. पूण मोगो पक्षान आजून टक्कर दिल्ली आहा मोठ्या पक्षाक. तेचें अस्तित्व आजून दवरिल्लें आसा. गेलीं 60 वर्सां मोगो पक्ष एका चिन्नार लडयता. सातत्यान आपलें अस्तित्व ताणें विधानसभेत दवरलां हें म्हत्वाचें आसा. सो तुमचो पण पॉलिटिकल फिचरा संदर्भात कितें सांगता. पॉलिटिकल फिचर आतां इलेक्शन तेंकलें. पॉलिटिकल फिचर कांय ना. मोगो आनी भाजपाची युती आसा. युतीच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता इलेक्शनां 2-2.5 म्हयने आसा म्हणल्यार सीट शेअरिंग फायनल जातलें. आनी त्याच्या नंतर आमी तुमकां एक्झॅक्ट बाबा आमी कशें वतले हें आमी तुमकां सांगूंक तुमी शकता. इलेक्शनाक रावतले. म्हजो हांव इलेक्शनाक रावतलो हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी लोकांच्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळे कडल्यान येता. म्हाका शिरोडेच्यान ऑफरी येता, म्हाका पुणेच्यान ऑफरी येता, म्हाका प्रियोळच्यान ऑफरी येता. सगळे यो म्हणून येता. पूण हांव आतां डिसायड करूं शकना कित्याक. एसटी आरक्षण आतां त्यांनी एसटी आरक्षणाचे त्यांनी करता म्हणलां पळय. जेन्ना प्रेरणा दीस आशिल्लो तेंचो प्रियोळ एसटी जाल्यार आमचो उमेदवार आसतलो प्रियोळा. आनी युतीच्या माध्यमांतल्यान खंयचो आहा तो आमी ठरयतले पयलीं कितें. आनी ते सर्वे जाता न्ही. आतां सर्वे चालू आसा. 4-5 तरेची सर्वे चालू आहा. त्या सर्वे प्रमाणे जो रिपोर्ट येता तो सगळे जाण मान्य करतले अशी म्हाका आशा आसा. असो बोवाळ जाता की फोंड्या सीट ऑफिस ओपन करपाचें आसा आनी शिरोड्या आनी दोनी कडेन सीट. आमी कित्याक ते ठरयल्लें की आमचे जे मतदार आसा कार्यकर्ते आसा ते दुसऱ्या पक्षाक वचूं नये. आज पळय कालूच एक घडामोड जाली. काँग्रेसचो अध्यक्ष सगळी कमिटी चेंज जाली कळ्ळें न्ही. सो लोक कशे विचारान वचत सांगूं नजो न्ही. सो तांकां थारोवप ही सुद्दां आमची एक जबाबदारी आसा. तेंची डिफिकल्ट जाल्यार ऑफिसान हाडून दिवपाक मेळटा तांकां. हय आमी घरा कडेन येता कितलेशे लोक. हांव सांगता घरा कडेन 100-200 लोक भायले येता. आतां शिरोड्यांनी फोंड्या ऑफिस ओपन करता करपाचें आसा. आमचे ठरतलें आतां. आतां अदीक म्हयनो आसा. तेजे नंतर आमचे तेचे पयलीं आमची भाजपा आनी मोगोची बोलणी जातली. इलेक्शनाची तयारी चालू आसा तुमची. आमची इलेक्शनां तयारी चालू आसा. मोरलेस कितल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमच्यो हें चालू आसा सद्या कॅन्डिडेट दवरपाची. आमचो पळय पक्ष गोंयभर आसा आनी पक्षाचें अस्तित्व 12 ते 14 मतदारसंघात स्ट्रॉंग आसा. अस्तित्व आसा. म्हणजे भाजप मोगोचे मतदार मोगोचे कार्यकर्ते 10-12 मतदारसंघात आसा न्ही.
सो कोण फुडें नाकारू शकना ते. हेजे मुखार एमजीचो मुख्यमंत्री पळोवपाचे दीस येवपाची शक्यता आसा. ना इतले बेगीन आमी कांय सांगू शकना तुका. आमची मोगोची आनी भाजपाची युतीची बोलणी फायनलायज जातली तेन्ना प्रत्येक प्रश्नाचें उत्तर तुमकां हांव दिवपाक शकता. पण ह्या स्टेजीचेर सध्या तुमच्यो प्रतिक्रिया ह्या शेटीचेर कांयच ना. आमी कार्यकर्ते आमचे म्हऱ्यांत येता. आमी कार्यकर्त्यां कडेन डिस्कस करता. मतदार कितें आसता तेंची कामां करता आनी ह्या फुडें त्याचे फुडें आजून आमचें कांय जावलें ना. पण सक्रीय एमजी काम करतली आणि कॅन्डिडेट पेरतले. तशें कांय आजून धरून सांगलें न्ही. युतीचो धर्म पाळून युतीच्या बैठका जावन जें कितें फायनलायज जाता त्या वेळार तुमकां ह्या तुमी विचारता त्या प्रश्नाची उतरां हांव वेवस्थीत दितलों. सो एमजी पक्षान युतीचो धर्म पाळ्ळा. आं एमजी पक्षान युतीचो धर्म पाळ्ळा काय म्हणटा? कितें पाळटा. युतीचो धर्म पाळटा काय म्हणटा एमजी पक्ष सध्या? युतीचो धर्म कितें आसता सांग पळय म्हाका. काल सांग म्हाका. काल एका बीजेपीच्या आमदारान मंत्र्यान तुमचे आरोप एमजीचे आरोप केले की युतीचे धर्म पाळप म्हणून. युतीचो धर्म म्हणल्यार कितें पाळप म्हणजे कितें? दोगां संघ एक कडेन आसा. हय त्याचे मिटिंगा जावन डिसिजन जातलें न्ही आमचें. तो मुखार जाता. तो युतीचो धर्म न्ही.